काणकोण तालुक्याच्या गालजीबाग समुद्राचेर उदकाची पातळी वाडली आनी अकस्मात तुफान आयिल्ल्यान ही सगळी सुरीची झाडां ही सकयल पडल्यात. पळोवपाक शकतात मोठ्या प्रमाणात झाड पडल्यात आनी जवळ जवळ 5 ते 6 मिटर ही धड आशिल्ली रेंवेची नॅचरल आशिल्ली ही सगळी कोसळून गेल्या आनी ही झाडां सगळी सकयल पडिल्ल्यान लोकांच्या मदीं एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां. तुम्ही पळोवपाक शकतात ही सगळी पडिल्ली झाडां आनी ही कितली डीप गेल्या पळय समुद्रा पासून तेजी वयर आशिल्ली झाडां जवळ जवळ 4 ते 5 मिटर डीप गेल्ल्यान लोकांक एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां. आनी त्याच बरोबर असोच पावस आनी वादळ जर येत रावलें जाल्यार ही सगळीं झाडां जशी पडल्यात ती उरिल्लीं झाडां आसात ती बँड जाल्यात आनी ही बँड जाल्ली ती झाडां पडपाची शक्यता निर्माण जाल्ल्यान लोकांनी भितीचें वातावरण निर्माण जालां. आनी त्याच बरोबर आतां उदकाची पातळी जी आसा ती पातळी उदकाची वाडत रावल्या आनी ताका लागून हे समुद्र रेशेच्या भायर जे लोक आसात तांकां डेंजर स्थिती निर्माण जाल्या आनी ताका लागून हाजी दखल सरकारान घेवची आनी लोकांक राहत दिवची अशें लोक मागतात. कारण हांगा एक भितीचें वातावरण निर्माण जाल्ल्यान लोकांक आतां रातची न्हीद सुद्दां पडप डेंजर जाल्ली आसा. मोठ्या प्रमाणात पडझड झाडाची कितली डीप गेला आता अंदाज तुमकां येतलो व्हिडिओ पळयल्यार. रूट मोडून पडले आणि बरीचशी लाकडां व्हांवून आयिल्ली ती हांगा बिचाचेर येवन पडल्या. स्थानीक लोक आपल्या पद्दतीन लाकडां एकठांय करतात. हे लाकडां एकठांय करता पळय पावसान खूब कितें जालें आनी कातरल्या बी खूब. कितली सुमार कातरली आतां? हां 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 हेजो कितें नुस्तें मारपी लोकांक बी परिणाम जावंक शकता. हां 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 बरें बरें बरें. पावसान मोठ्या प्रमाणात रिकॉर्ड केला आणि भरपूर पावस पडल्या कारणान खूब कडेन वादळ तुफान जाले आनी सेम काणकोण तालुक्याच्या गालजीबाग बिचाचेर हाजो मोठो परिणाम जालो. हांगा भरपूर सुरीची झाडां आशिल्ली आनी मोठ्या प्रमाणात वादळ आनी तुफान जाल्ल्यान सुरीची झाडां कितलीशीच पडली. त्याच बरोबर समुद्राच्या सायडीच्यान जी जमीन आशिल्ली ती 6 मिटर डीप गेली आनी ताका लागून सायडीचे लोक रावतात तांकां एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां. आयज सायंटिस्ट सांगतात की दर्याची उदकाची जी पातळी आसा ती दिवसेन दिवस वाडत आशिल्ल्या कारणान उदकाचें लेवल वाडटा आनी उदकाचें लेवल वाडिल्ल्यान समुद्राच्या सायडीच्यान भितीचें वातावरण निर्माण जालां आनी ताचोच एक झलक म्हण पयर रातची जी सुरीची झाडां आशिल्ली ती खुबशी सुरीची झाडां पण आमच्या हालत तुमी पळोवपाक शकतात. सगळीं सुरीची झाडां पडल्यात. व्हडल्या व्हडल्या रिटर्नीक वयर रेल्वेन आशिल्लें जमीन सगळी जवळ जवळ 5 मिटर डीप गेल्ल्या कारणान लोकांनी एक भिती व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोक सरकारा कडेन मागतात की हाचेर कितें तरी उपाय काडचो आनी जे सायडीचे लोक आसात तांकां राहत दिवची म्हूण. ही गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.